नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, एक मोठी ट्रॅजेडी, गोंयच्या इतिहासांतली सगळ्यांत दुख्खदायक अशी घटना काल म्हणजे आज फांतोडेचेर एकाक हडफड्यान घडली. थंयचो एक नायट क्लब जाका बर्च अशें नांव आसा आनी ताका उजो लागलो. तो उजो इतलो भिशण आनी भयानक आशिल्लो की एकदां सुरू जाल्लो हो उजो तो इतलो नेटान पेटलो, तातूंत 25 लोकांचो जीव गेलो. गोंयच्या इतिहासांतली सगळ्यांत मोठी ट्रॅजेडी असो ताचो उल्लेख करप आज शक्य आसा. इश्टानो, ह्या घडणुकीक जबाबदार कोण असो एक प्रश्न आतां सगळे गोंयकार विचारपाक लागले. हो जो इन्सिडंट जाला हो सादो इन्सिडंट न्हय. ह्या इन्सिडंटाक मनीस जबाबदार आसा, मनशाच्यो चुको जबाबदार आसा, मनशाची हाव जबाबदार आसा आनी मनशाचो स्वार्थ जबाबदार आसा. तातूंत प्रचंड प्रमाणांत इलिगॅलिटीज आसा. जे जाग्यार हो नायट क्लब बर्च उबो जाला ती एरिया जर पळयली कोणें, तर कोणाच्याय लक्षांत येतलें की तो इल्लिगल पद्दतीन ताका परमिशनां मेळ्ळ्या म्हणून. हें कोणीय सांगूंक शकतलो. सायडीक सगळ्या उदक, मदीं तो नायट क्लब, ताका वचपाक धड वाट ना, थंय फायर ब्रिगेड पावपाक चान्स ना आनी खुबश्यो अश्यो इलिगॅलिटीज म्हणजे पळयना फुडें जाचे लक्षांत येता कोणाच्याय की हे फाटल्यान कोण तरी मोठो मनीस आसा. हाजो जो धनी आसा, मालक आसा, तो पॉलिटिकली सामको हेवी वेट आसा आनी ताका दिल्ली पासून गल्ली मेरेन सगळ्यांचो पाठिंबो आसा. हें सामकें स्पश्ट दिसता. पंचायतीन आतां ते डेमोलिशनाची नोटीस त्या क्लबाक काडल्या खरी, पंचायत हात वयर करपाक शकना आयजूय बी, कारण हेच पंचायतीन ते हडफडे पंचायत आसा, ताणें 16 डिसेंबर 2023 ह्या नायट क्लबाक परमिशन दिल्लें. हें परमिशन दिता आसतना पंचायतीन विचार केल्लो काय कितें, ते एरियेचें झोनींग, थंयची ती मार्शी लँड, एकूण नो डेव्हलपमेंट झोन जाका आमी म्हणटा किंवा म्हणपाक शकता अशी ती जागा, आनी ते जागेचेर हो क्लब उबारपाक, नायट क्लब उबारपाक परमिशन कशें पंचायत दिवपाक शकता. पंचायतीन आपल्या गांवचो विचार केलो काय कितें, काय पंचायत कोणाच्या पॉलिटिकल दबावा सकयल आशिल्ली काय कितें, हें आतां स्पश्ट जावपाक जाय. कारण खूब लोकांनी आपलो जीव त्या सगळ्या हातून वगडायला. कितलेशेच लोक जखमी जाल्या. आजूय गोवा मेडिकल कॉलेजान कितलेशेच जाण उपचार घेता, ते भाजल्या, जळ्ळ्या आनी बरेचशे लोक हे घुस्पटून मेल्या. अशें सांगता की 3-4 जाण जळून मेल्या, बाकीचे सगळे धुवरान घुस्पटून मेले. आतां धुवरान जेन्ना कोणी घुस्पटून मरता, मनशाक जेन्ना चान्स आसता भायर धांवपाक, तेन्ना ते भायर धांवून आपलो कसो तरी जीव वाटायता. ते चडत जाल्यार उदकान उडी मारून ते भायर सरपाक शकताले. पूण हो क्लब अशे तरेन बांदला, ताका सेफ्टी मेजर्स कांयच ना, ताका भायर धांवून येवपाकूय चान्स ना. म्हणून जीव वाटावपाक म्हणून जे किचनांत सकयल धांवल्ले, थंय चडसो धुंवर तो मेरेन पावलो आनी ते थंय अडकून पडले आनी तांकां आपलो जीव वगडावचो पडलो. जेन्ना अशी मोठी ट्रॅजेडी जाता तेन्ना मागीर पॉलिटिकल स्टेटमेंट येवपाक लागता. पंतप्रधानान रोखडीच मदत जाहीर केली. 2 लाखचे कोण ताणें जीव वगडायला ताका 2 लाख आनी 50,000 जखमी जाल्या तांकां. 2 लाख दिवन गेल्लो जीव परत येता काय कितें. 50,000 जखमी जाल्या, ताच्या मनाचेर जो कितें एक आघात जाला, ती परिस्थिती परत येवपाक शकता काय कितें. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हो थंय गेलो आनी सदां भशेन ताणें सांगलें, पळयलें आनी भितर उडोवपाक लायल्या. इतलें वाक्य तो उलयलो आनी बाकीचे सांगलें की ताका कसलीच परमिशनां ना आनी सारकें कांयच थंय नाशिल्लें, अशें बी ताणें खूब कितें कितें सांगलां. हें सांगपाक तुका येदी मोठी ट्रॅजेडी घडची पडली. तुजें सरकार कितें करता नेमकें, तुजें प्रशासन, तुजे ऑफिसर, तुजे कलेक्टर्स, तुजे TCP आनी तुजें गृह खातें करता कितें. फक्त एखादी घटना घडल्या उपरांत तूं थंय एक तर तूं भेट दिता, तूं थंय थंडपणान, थंड चेहऱ्यान तूं थंय स्टेटमेंट काडटा,
आनी तूं थंयच्यान येता, घडलेले घडणुकेक जबाबदार कोण, ताचें मात खंयच कितेंच मागीर तुज्या तोंडांतल्यान आयकपाक मेळना. हें कितें चल्लां प्रमोद सावंत? प्रमोद सावंत हो मुख्यमंत्री राज्याचो, पूण आयज कितलेशेच लोक ताच्या नेतृत्वाचेर प्रश्नचिन्ह उपस्थित करता की हो मनीस त्या पदाचेर आतां योग्य आसा काय कितें, तो सक्षम आसा काय कितें, तो त्या पदाक पात्र आसा काय कितें, अशे प्रश्न लोक विचारपाक लागल्या. कारण घडणुको घडटा, कितल्योश्योच इलिगल गजाली जाता, दरोडे पडटा, खून जाता, गोंयच्यो जमनी लोक खावन चल्ले, हांगा मारामाऱ्यो जाता, रस्त्यार लोक दिसपट्टी कितलेशेच लोक मरून वता आनी सरकारा कडल्यान कसलीच एक्शन दिसना. घटना घडली, एक स्टेटमेंट दिलो, पत्रकार फाटल्यान आसताच, ते प्रश्न विचारता तुका कितें दिसता, तुका कितें सांगपाचें आसा. प्रमोद सावंत सांगता भितर उडोवपाक लायल्या, नाजाल्यार सांगता आमी एक्शन घेतले, नाजाल्यार सांगता आमी ज्युडिशियल एन्क्वायरी इनिशिएट केल्या, नाजाल्यार सांगता ताका अरेस्ट वॉरंट काडला. इतल्यान काम भागलें? इतल्यान काम भागना. प्रमोद सावंत, मनशाचे जीव हे खूब म्हत्वाचे आसा. एक मनीस फॅमिलींत जेन्ना मरता आनी सांगपाक दुख्ख जाता की जे लोक ह्या सगळ्या हातूंत गेले ते चडशे कामगार आशिल्ले, ते रेस्टॉरंटांत काम करताले आनी जे भितर गेल्ले ते भायर सरपाक निमणे मेळेन पावले ना. लोक धांवून आपलो लोकांनी जीव वाटायलो, पूण रेस्टॉरंटांतले कामगार मात ह्या सगळ्या हाका बळी पडले. तातूंत ट्युरिस्टूय बळी पडले थोडेशे, पूण चडशे जे गेल्या ते सगळे चडशे कामगार आशिल्ले. गोंयांत हें कितें चल्लां? एक्सिडेंट खंय जावपाक शकता, आमकांय कळटा. अश्यो घडणुको जावंक शकता, प्रोवायडेड सरकाराची नीती ही जर सारकी आसा जाल्यार अशे अपघात आनी अश्यो दुर्घटना ह्यो टाळप शक्य आसा. पूण सरकारानच जर थारायलें आपूण सगळ्यो गजाली इलिगल आनी गैर पद्दतीन करतलो, गैर पद्दतीन परमिशनां दितलो, आपले ऑफिसर करप्ट पद्दतीन सगळे गजाली करतले, जाल्यार असले दुर्घटने पासून गोंयांक वाटावपाक कोण शकना. कारण ताचे रिपरकशन जे आसा, ताचे परिणाम जे आसा, ताचो विचार सरकारय करतना दिसना आनी अधिकारी जे आसा तांकां कांय पडून गेल्लें ना. जो अधिकारी आपली कडक भुमिका घेता, असोच एका डेप्युटी कलेक्टरान ह्याच रेस्टॉरंटाचेर आनी ह्याच नायट क्लबाचेर एक्शन घेवपाक सुरवात केल्ली, ताची रोखडीच ट्रान्सफर मारली. आतां बरे अधिकारी जेन्ना कितें काम करपाक सोदता, सरकारांतलेच लोक ताचेर दबाव हाडटा आनी दबाव खंय तरी त्या दबावाची सुत्रां फक्त गोंया पुरती नासता, ती दिल्ली मेरेन ताची सुत्रां पावल्लीं आसता. थंयच्यान दबाव येता, कोणाक हांगा परमिशन दिवपाची, कोणाक परमिशनां दिवपाची ना, कोणाक आनी कितें करपाचें, सगळे आदेश हे चडशे आतां दिल्लीच्यान येवपाक लागल्या. दिल्लीच्या आदेशा वयल्यान हांगा प्रोजेक्ट पास जाता, दिल्लीच्या आदेशा वयल्यान हांगा भितर पडिल्ले लोक भायर सरता, हांगा ट्युरिस्ट दादागिरी करता आनी थंयचे कोणाची तरी राजकारण्याची नांवां सांगता. सो मागीर एक्शन जी जाता ती सगळी नल एंड वॉयड, त्या एक्शनीक कांय अर्थ उरना. हांगा जे लोक त्या ट्युरिस्टांक लागून किंवा आनी कोणाक लागून जे मरता ते फुकट मरून वता. गोंयांत इतले परावलंबीक गोवा हो कोणेच आतां मेरेन पळोवं नाशिल्लो. जशे लोक संकटाच्या वेळार देवा कडेन वयर पळयतात आनी देवाचो धावो करता, निदान देव तरी वाटायतलो म्हणून. पूण हांगा जें कितें चल्लां गोंयांत, ताचे पासून कोणूच कोणाक वाटोवंक शकना अशी परिस्थिती आज दिसपाक लागल्या. सगळे तरेच्यो जितलें वायट कितें घडप शक्य आसा तें सगळें गोंयांत घडटा. रस्त्यान वचपाची माणसुकी ना, रस्त्यान गेल्लो मनीस परत घरा पावतलो हाचो नेम ना, पुलीस आपलें काम सारकें करना, RTO फक्त सांगता, एनफोर्समेंट तांकां जे आदेश आसता तितले मेरेन ते एनफोर्समेंट करता, तातूंतल्यान अपघात कमी जाल्या अशें खंयच दिसना. आनी ह्यो ज्यो ट्रेजिडीज आसा ह्यो मानवी निर्मीत ट्रेजिडी, ही हडफड्याची कालची जी ट्रेजिडी आसा ही प्युअर मनशाच्या चुकांतल्यान जाल्ली ट्रेजिडी. ताका लोक जे राजकारणी ते जबाबदार आसा, ताका लोकल सरपंच जबाबदार आसा, लोकल MLA जबाबदार आसा, सरकारांतले मंत्री जबाबदार आसा, मुख्यमंत्री जबाबदार आसा आनी ओवरऑल सगळे जर विचार केलो जाल्यार ह्या सरकाराची इनसेन्सिटिव्हिटी ह्या सगळ्या हाका जबाबदार आसा. जे लोक गेले, जे लोक मेले,
ही एक ट्रॅजेडी म्हणून सुद्दां जर पळयली, अश्यो कितल्योश्यो ट्रॅजेडी गोंयांत येवपी काळान घडूंक शकता. अशे तरेन खुबश्यो इलिगल गजाली जाल्ल्यो आसा. एका साद्या शॉपाक जेन्ना तो एक ल्हान मनीस एक बारीक आपलें शॉप घालता, तेन्ना ताका फायर ब्रिगेडीचे लोक ताका हजार प्रश्न विचारता. ताका केन्ना केन्ना परमिशनां दिता आसतना ताजी कितले ताका मनस्ताप त्या मनशाक जाता तें सोंसपाचें नासता. थंय मागीर FDA पिक्चरान कांय कडेन येता, कांय कडेन हेल्थ डिपार्टमेंट पिक्चरान येता. हे बारीक मनशांक गोंयकारांक सतोवपाचें जितलें शक्य आसा तितली ही सगळीं डिपार्टमेंटां भरपूर सतयता. TCPची तर ह्या पयलीं आमी सांगलां, TCP हें डिपार्टमेंट फक्त लोकांक सतोवपाक आसा काय कितें, आनी फक्त जे अशे धनाढ्य लोक आसा, जे चिरीमिरी दिता, जे पयशे दिवन आपलीं कामां करता, तांचे खातीरच आसा काय कितें. TCP समजा गोंयांत ना जाल्यार कितें जातलें असो एक जर प्रश्न विचारलो जाल्यार कोणी म्हणटलो ना, TCP शिवाय डेव्हलपमेंट हो सगळो वेवस्थीत जावचो ना अशें कांय लोक म्हणटा. पण तें सारकें ना. TCP शिवाय गोंयकार आपापलीं घरां दारां वेवस्थीत बांदपाक शकता आनी वेवस्थीत आपलें प्लॅनिंग जशें आसा कायद्यान तें राबोवपाक शकता. TCP तातूंत बाकीचे सगळे जे कितें ऑल्टर करपाच्यो ज्यो गजाली आसा, तातूंत इल्लिगल कितें करपाचें आसा तेन्ना TCP पिक्चरांत येता अशें आयज मेरेन गोंयकारांचो अनुभव आसा. विरोधकांनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचो राजिनामो मागला. म्हाका दिसता की हे राजिनामे मागपाचें जें प्रकरण आसा तें प्रत्येक वेळार राजिनामे ते मागता. मुख्यमंत्र्याचेर कांय फरक पडना, पडपाचें ताका कारण ना. कारण इतल्यो गजाली घडटा, इतल्यो ट्रॅजेडीज घडटा. आतां सेन्सिटिविटी सुद्दां ह्या लोकांची गेल्या काय कितें असो प्रश्न सर्वसामान्यांक आतां पडटा. गोंयांत खंयच्याय भागांत चला, कोणूच मनीस असो समाधानी दिसना. प्रत्येक मनीस खंय ना जाल्यार खंय तक्रारी करत आसता. वेगवेगळे तरेच्यो तक्रारी, राजकीय दबाव, तातूंत प्रशासकीय सगळे जे दबाव हे आसा, अडवणूक आसत, छळणूक आसा ताच्यो गजाली, पुलिशेन गेले जाल्यार पुलीस सतयता ताच्यो गजाली, फॉरेस्टान गेले जाल्यार ते फॉरेस्ट आपले पद्दतीन आपले सगळे हें चालू आसता. खंयच्याय डिपार्टमेंटा कडल्यान मामलेदार ऑफिसान, डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान सगळे कडेन मनशाक एकदां गेलो काय ताजें एकदां काम जालें एका धपक्यान अशें केन्नाच जायना. तो रडटा आनी केन्ना तरी सगळें जाल्या उपरांत ताजें कोण तरी एक काम करता, काम जाता आनी तो मेरेन ताजो सगळो जीव मेटकुटीक आयिल्लो आसता. अशें हें सगळें सद्या चल्लां. कालचे घडणुके उपरांत गोंयकारांनी परत एकदां खूब विचार करपाची वेळ आयल्या. कारण सद्या जें कितें चल्लां तें कमी जावपाची लक्षणां ना. एका बार्देस तालुक्यांत अशे तरेचे शेकड्यांनी नायट क्लब्स, बाकीचे पार्लर्स, स्पा, तातूंत सगळे तरेचे ज्यो इलिगल गजाली आसा त्यो सगळ्यो आतां कोस्टल बेल्टान इतल्यो वाडल्या. पणजे सारक्या सिटींत, जाका आमी एका काळांत अभिमानान आमची राजधानी म्हणटाले आनी गोंयची एक प्लॅन सिटी म्हणून ताजे कडेन आमी पळयताले, ते सिटीची सुद्दां आतां 12 वाजल्या. ती स्पा सिटी म्हणून तिका आतां लोक वळखता. अशी परिस्थिती जाल्या. कॅसिनो एका टायमार एक मॉरल एक हे म्हणून इवील म्हणून ताजे कडेन पळयताले. आज कॅसिनो शिवाय राजकारण्याचें खंयच पान उखलना. कॅसिनो हे ATM कार्ड जालां कांय राजकारण्याचें अशें आतां लोक ओपनली, आतांच न्ही, हे पयलीं उलयताले, आतां खूब उलोवपाक लागल्या. कारण बेती सारक्या जाग्यार ड्रेजिंगाच्या नांवा सकयल आनी मोठे कॅसिनो जहाज उबे करपाचें कारस्थान हे सरकारान चलयलां. कॅसिनो खातीर मोठी जेटी बांदून दिल्या, वयर फ्लोर तयार केला आनी सगळे तरेच्यो फॅसिलिटी ते रस्त्या मेरेन सगळे पावल्या. मेन रस्त्यार जेन्ना पणजेच्या मेन रस्त्याचेर कॅसिनो जेन्ना येता, सगळे तांचे बॅरिकेड्स, ताचेर जायराती सगळ्यो कॅसिनोच्यो आसा. गोंयांत खंयच्याय हातूंत चला, खास करून ह्यो मेन सिटी आसा, ह्यो सिटी सरकाराच्यो, गोंयच्या लोकांच्यो काय कॅसिनोच्या मालकांच्यो असो प्रश्न लोकांक पडटा. कारण सगळे बोर्डूच तांचे, सगळे बॅरिकेड्सांचेर सगळ्यो जायराती तांच्यो. म्हणजे गोंय हें फक्त कॅसिनोचेर चलता काय कितें? कॅसिनो शिवाय गोंय सर्वायव जावपाक शकना काय कितें? सर्वायव जाता. राजकारणी सर्वायव जावपाक शकचे ना. कारण कॅसिनो जे तांकां दिता ताची तांकां इतली चटक लागल्या की ते कॅसिनोच्या विरोधांत केन्नाच उलोवचे ना आनी केन्नाच वचचे ना. सांगता आसतना कॅसिनो हे आमच्या रेव्हेन्यू जनरेशनान मोठो हातभार लायता म्हणून सांगता.
तसे खूप उद्योग आसा, इलिगल उद्योग आसा, तातूंतल्यान रेव्हन्यू जनरेट जावपाक शकता. मागीर ते उद्योग करा सुरू. रेव्हन्यू भरपूर मेळटलो गोंयांक. पूण गोंयचें कितें, गोंयच्या फिचराचें कितें? सगळे जर तुमी अशे तरेन सरकार सगळ्योच गोश्टी जर अश्यो आपले पद्दतीन जर डायल्यूट करपाक सोदतले जाल्यार गोंयकारांक गोंयचें म्हणून कितें उरतलें? शेतांनी जर नायट क्लब येवपाक लागले, ज्या जाग्यार चलपाक वाट ना आनी वचपाक रस्ते ना, ज्या जाग्यार फायर ब्रिगेड वचपा खातीर जे बंब वता ते वचपाक जर एक्सेस ना, थंयच्यान भायर सरून पळोवपाक जर एक्झीट डोर्स ना, कसली परमिशनां हें सरकार आनी हें प्रशासन तांकां दिता? हो प्रश्न आतां उपस्थित लोकांच्या मनांत पयलीं आशिल्लो, आतां तो चड जाला. गोंयच्यो पंचायती ह्यो आतां विलन ठरपाक लागल्यात. कितलेशेच प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट आनी बाकीचे प्रोजेक्ट हाका लोक विरोध करता आसतना सुद्दां पंचायती तांकां परमिशनां दिता. पंचायतीचेर निवडून येवपी लोक हे लोकां मदलेच आसता. ते पंच म्हणून निवडून येता. फुडें कांय तातूंतले कांय डेप्युटी सरपंच, सरपंच जाता. एकदां त्या पोजिशनाचेर पावले काय तांकां इतली चटक लागता अशा बिल्डरां कडल्यान खावपाची की ते कोणाकूय कशीय परमिशनां दिता. आनी जेन्ना कोणी लोक चॅलेंज करपाक वता, लोक जेन्ना बोवाळ घालता आनी लोक जेन्ना कंप्लेनी करता, तेन्ना त्यो कंप्लेनी केन्ना केन्ना पंचायत संचालना मेरेन पावता. आनी पंचायत संचालनालय हें फक्त नांवा पुरतें आतां उरलां. कसलीच पंचायत संचालनालयान हायकोर्टाच्या किंवा बाकीच्या कोर्टाच्या ऑर्डरी शिवाय एक्शन घेतिल्ल्याचें कोणाक याद सुद्दां ना. इतलें पंचायत संचालनालय भ्रश्ट जालां अशें आज म्हणचें पडटा. खेदपूर्वक म्हणचें पडटा. ह्यो पंचायती केन्ना सुदारतल्यो? गांवचें नुकसाण जाता, गांव काबार जाले आनी पंचायती फक्त ते कितें चिरीमिरी मेळटा तातूंतल्यान आपलें कल्याण करपाक आनी आपलें सादोवपाक जर अशें सतत तातूंत बिजी आसा जाल्यार गोंयच्या गांवचें, गोंयच्या परिसराचें, गोंयच्या शेताचें आनी गांवाचें कांय खरें ना. आतां अल्टिमेटली अश्यो ट्रेजिडीज येवपी काळान अश्योच निर्माण जातल्यो आनी गोंय अशेंच सोंपतलें. सरकार हाचे कडल्यान आतां खूब लोकांची अपेक्षा उरूं ना. सरकार हें कोणाक आपलेंशें आतां दिसना आनी अशें जेन्ना जाता तेन्ना लोकांच्या म्हणण्याचेर एक खंय तरी एक ताजेर मोहर उडटा की हें सरकार सारकें चलना. मुख्यमंत्री हें पद हँडल करपाक योग्य ना अशें लोक आतां उघडपणान म्हणटा. हातूंत दोश दिवपाचो जाल्यार सगळ्यांत मोठो दोश हो पंचायत मिनिस्टर मॉविन गुदिन्हो हाकाय दिवचो पडटलो. हो सगळे स्थलांतरितांचे आनी सगळे मायग्रंटांचें कल्याण करपाक सद्या तांचो मोठो सेवियर जावन जाला. तांकां तांचें कशें बरें करप हातूंतच ताजे दीस सुरू जाता आनी हातूंतच ताचो दीस सोंपता. पंचायत आपल्या पंचायत खात्यांत कितें चलना हें माविनाक कांयच खबर ना आनी जर खबर आसा जाल्यार तो न्हिदपाचें सोंग करता अशें दिसता. पंचायती सगळ्यो काबार जाल्या. पंचायतीचें प्रशासन एक आमी ताका स्थानीक स्वराज्य संस्था म्हणटा ती टोटल सोंपल्या ह्या अशा मंत्र्यांक लागून जे मंत्री आपल्या खात्या कडेन आनी आपल्या कामा कडेन सिन्सियर ना. अशे तरेन मागीर ह्यो घटना घडटा. पंचायती आतां एन्सरेबल कोणाकच उरूं ना. पंचायतीन केल्ल्यो कागाळी आतां ताची दखलय कोण घेना. लोकांची तर कागाळीची दखल घेवपाचो प्रश्न येना आनी सगळें राम भरोसे सद्या सगळें चल्लां आनी गोंयचें कितें जातलें असो एक प्रश्न सगळ्यांच्याच मनांत उपस्थित जाला. आमी हांगा थारता. तुमकां हो एपिसोड योग्य दिसता, आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां खरे दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो चॅनल न्यूज गोवा सबस्क्रायब. ह्या विशयाचेर तुमकां कितें दिसता? हें सरकारान जें कितें हांगा सद्या चलयलां तें योग्य आसा काय कितें? सरकाराची रणनिती, सरकाराचे सगळे एकूण कार्यक्रम आनी सरकाराचे पॉलिसीज ह्यो योग्य आसा काय कितें? मंत्री आपलें काम सारकें करता काय कितें? मुख्यमंत्री आपल्या पदाक योग्य आसा काय कितें? तो न्याय दिता काय कितें? आनी पंचायती आनी बाकीचे सगळे ज्यो जबाबदार संस्था आसा तांणी कशें काम करपाक जाय हाचेर तुमची मतां तुमी आमच्या कमेंट बॉक्सांत निश्चितपणे नोंद करा. आमी ताची दखल घेतली. धन्यवाद.